The Bombay High Court has expanded its suo motu PIL on Mala Lake fish deaths to also include the Mandovi River. The court has directed the Goa State Pollution Control Board to conduct a detailed study of water quality, especially in areas where casino vessels are stationed. Authorities have been asked to submit a report and action taken details by first week of June amid growing concern over pollution and its impact on aquatic life. एक म्हणजे ही जी सुमोटो पिटिशन आसा तातूंत पयलीं मळ्या लेकाची इशू आशिल्लो, पण आतां कोर्टान आज तो इशू मातसो वायडन केला आनी मांडवी रिवर आसा तातूंतले पोल्युशनाचो इशू आसा तो कोर्टान सुमोटो घेतला परत आनी त्या विशयाचे थोडे रिपोर्ट्स पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे पयलींचे आसा ते रेकॉर्डार आयल्या त्या प्रमाणे पोल्युशनाची जी फिगर्स आसा ती कोर्ट एनालायज करतलो आनी ताजे बरोबर मळा लेकाची जे इशू आसा पळय ताजेरूय एक रिपोर्ट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान तयार केल्लो जॉयंट इन्स्पेक्शन केल्लें फिशरीज डिपार्टमेंट वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट CCP हांकां घेवन एक रिपोर्ट केला तो रिपोर्ट आज कोर्टान आमी सादर केलो त्या रिपोर्टा प्रमाणे थंय पोल्युशन आसा तातूंत अशें दिसता की थोडे सिवेज डिस्चार्जूय आसा आतां आज अडेजांक परत केस दवरल्या कोर्टान आमचे जे सिवरेज कॉर्पोरेशन आसा पळय तांचो एक थंय मळ्यान STP प्लांट आसा तातूंतल्यान जे फिल्टर्ड वॉटर आसता पळय उदक आसा पळय तें सोडटा तातूंत कितें जर पोल्युशन आसा जावं ताजें लेवल ऑफ पोल्युशन कितें आसा त्या संबंदीचो जो रिपोर्ट कोर्टान प्रोड्यूस करपाचें अशें म्हणून कोर्टान सांगलां कॉर्पोरेशनाक आतां अडेजांक केस दवरल्या ताजे बरोबर CCPनूय इन्स्पेक्शन सुरू केलां CCPच्या इन्स्पेक्शना प्रमाणे सादारणशे 30 घरांतल्यान सिवेज डिस्चार्ज जाता स्टॉर्म वॉटर जे ड्रेन्स आसा तातूंतल्यान आनी तातूंतल्यान ते डिस्चार्ज जावन परत लेकान पावूं शकता अशी शक्यता आसा त्या विशयी CCP आपलो रिपोर्ट कोर्टाक सादर करतलो CCP ही जी घरां आसा जी डिस्चार्ज करता पळय तांच्या अगेन्स्ट शो कॉज नोटीसूय इशू करता अशें म्हणून तांणी कोर्टाक सांगलां आनी ताजे विशयीची फुडली कारवाई जे CCP घेतलो अशें तांणी कोर्टान आज सांगलां आतां अडेजांक पळोवया की सिवरेज कॉर्पोरेशन कितें कोर्टाक सांगता सर दुसरें म्हणल्यार आतां तो मांडवी नदीन जो सॅम्पल घेवन रिपोर्ट तयार कर म्हणल्यार तो केन्ना दी म्हूण सांगला हो जो रिपोर्ट आसा पळय तो ऑलरेडी कोर्टा कडेन सादर जाल्लो आसा पयलींचो रिपोर्ट आसा हो रिपोर्ट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान आपणें स्वता केल्लो तोच रिपोर्ट कोर्टाच्या रेकॉर्डाचेर आयला आतां आमच्या म्हायती प्रमाणे की पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड सादारणशे 3 म्हयन्यांनी हे रिपोर्ट करता सो फुडलो रिपोर्ट जर तयार जाला जावं केला आसतलो जाल्यारूय आमी कोर्टान प्रोड्यूस करतले पण सद्या एक रिपोर्ट ऑलरेडी आसा ओके